ಹಾಯ್ ಆಲ್, ವೆಲ್ಕಮ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಮೈ ಚಾನೆಲ್. ಇವತ್ತು ನಾನು ನನ್ನ ಮಗಳ ಬ್ಯಾಪ್ಟಿಸಮ್ ಹಾಗೆ ನೇಮಿಂಗ್ ಸೆರೆಮನಿ ಇದರ ಫೋಟೋಸ್ ಹಾಗೂ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಶೇರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿಯಲ್ಲಿ ಮಗುವಿಗೆ 40 ಡೇಸ್ ಆದ ನಂತರ ಬ್ಯಾಪ್ಟಿಸಮ್ ಅನ್ನು ಕೊಡುವಂಥದ್ದು. ಹಾಗೆ ನಮ್ಮ ಮಗುವಿಗೆ ನನ್ನ ಹಸ್ಬೆಂಡ್ನ ಅಂಕಲ್ ಫಾದರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ಮಾರ್ಟಿಸ್ ಇವರು ಬ್ಯಾಪ್ಟಿಸಮ್ ಅನ್ನು ನೀಡಿದ್ರು. ನಮ್ಮ ಮಗುವಿನ ಹೆಸರು ನಿಯಾ ಡೇಸಾ. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागता तर तुमचो कायदो हो बावडतान ताका ल्हान व्हड करूंक कशें ताणें देवाची आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ती तुमी घेता ती जबाबदारी तुमी बरी करून समजतात. ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळशाक आदार दिवंक कोदोन मोदोन तुमी तयार आसात. निया देसा सगळी क्रिस्ती पर्ज संतोशान तुका स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुजेर कुर्साची कुरू काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सडवणदाराक समर्पिता. तशेंच म्हजे उपरांत तुजी आवय बापूय कोदोन मोदोन वडिलां ती सुकुरू काडटली. मुगाड भाऊ बहिणीनो एक भुरगें देवाचें मनाक देणें आनी देव ताच्या अपूर्व देण्या मुखार आमच्या कुटुंबान संतोश होवंक करता. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. ताणें एक शीस गलिल्या गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतसर शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव कवड पर्यंत वचूंक नासलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवंक म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस पर्जांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी ताका पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांच काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. देवाचे उतर हे मुगाळ भाऊ भयणीनो, तूं आपल्या सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमीन. नवो जीव दिव म्हणून आतां आमी मागुया. तुजे ना दिसते पदवेन संस्काराच्या गुणा वरवीं विस्मितां करताय.
आणि पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तयार केलाय. देवा संवसाराचे सुरवेचे पवित्रतांचे सगळ्यात उदकाक लाभोशी करून तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वसतलो. देवा उडतेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें. कशें एकासानी त्याच आगोणी जिविताचो नाश करून जिविताक आराम दिलो. देवा अब्रामचे संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना उतरावन फराव्याच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें हे परजेक पापणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्याचो रूपकार. देवा स्नानदार वाट करतात आणि सगळ्या त्याच्या करण्याक आणि सगळ्या त्याच्या बुलवण्याक सर्वोत्वेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक तुम्ही सत मानतात. जेजू क्रिस्त असो एकलो स्पूत अहंकार मर्यादा जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पेलो तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो आणि बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सुमयाक तुम्ही सत मानतात. पवित्र आत्म्याक कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोगसाणे कुडीचे पुनर्जीवनपण आणि सस्त्याचे जिवीत तुम्ही सत मानतात. हो आमचो भवार्थ हस्सो पवित्र सभेचो भवार्थ तो उसारोवंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आतांच आमी सगळ्यांनी उसरलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भवार्थान नेया देसान पवित्र स्नान घेवन तुमकां खुशी आसा. नेया देसा हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. नेया तूं नवी रचना जालाय आनी तूं क्रिस्ताक नेसलाय. ही दोवी नेसवणो तुजे क्रिस्ती ओडविकेची भायलीपणां जावं ती तुज्या सेरादेरांचे शिकवणेच्या आनी देखेच्या आदारान सश्टाच्या जिविताक पावो पर्या नितळ निर्मळ सांबाळो. आमेन. घेयात उजवाड क्रिस्ताचो आवय बापयनो आनी पदन मदनिनो. तो उजवाड सदांच जोडतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यान. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला तेन्ना सर्गीच्या राजान सगळे भक्तां बराबर ताका बेडच्याक उजवाडाचे भुरगे कशे ते सदांच सोलूं आनी भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळूं. सुम्या जिजून बेऱ्यांक कान दिले. मोन्यांक जीब दिली. तशेंच तुकाय देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपले उतार आयकोन घेवंक आनी भावार्थ उसारोन तो फावो करूं. आमेन. क्रिस्त तें पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्ताक नेसल्यान जय जय सर्वेस्पराक. मोगाळ भाव मेळिनो ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी मगचनो वो सुबीत अंजाड़ बाळ आवईच्या गोपांत आसा.
आणि त्या कुशीन ह्या कुशीन आजो आजी आणि पदोन मदर हांगासर आसा. सो सर्पदवेदार देव अब्राहम असो, इजाक असो, जाकोब असो, तुका आपलो आशीर्वाद दिव. तसो एकलो स्पूत जेजू क्रिस्त तुका मोगान सांबाळो आणि देव पवित्र आत्मा तुका पवित्र देण्याने सत्तेन बरो. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तशेंच आमच्या संगता सिस्टर बाय आसा, तुमी एकडे मुखार येवन भुरग्याक बेसांव ह्या वखदां दिवच्याक विनंती करता. आणि आता दोगांय आजीनी सांगता मेळोन भुरग्याक पाळण्यान दवरचे घट्ट ताळयो दिवया. मगाच्या जोरान ताळयो दिवया. सर बरें मागया. आणि आता लल्लान भुरगीं आसल्यार एकडे मुखार या. आपल्या सगळे लल्लान भुरगीं वेगळी फुडें येवचे, वेगळी मुखार या. येस, ल्हान भुरगीं प्रितेश आनी प्रिया. म्हळ्यार भुरग्याचो संतोषोत्सव, आवय बापायचो संतोषोत्सव. देखून चूर ताची रूस भुरग्याक साकोंक दिवची. केक कातरूंक तयार जावं. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. या, देव बरें करूं. तुमी फाटीं वयचे आनी तुमची बसका घेवची. जालें न्ही? येस. आणि आयडा डेसा हांच्या दोनी कुटुंबाच्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक मोगा आसो येवकार मागता आनी सुमेस्तांक बरें मागता. प्रितेश आनी प्रिया हांच्या पयल्या भुरग्याचें येणें जाताना तांकां बरें मागोवंक म्हाका व्हड संतोश जाता. 2 वर्सां आदीं म्हळ्यार एप्रिलाच्या 16th 2023 ह्याच जाग्यार प्रितेश आनी प्रिया दोगांय जाणां बसून आसलीं आनी तांच्या एंगेजमेंटा दिसा हांवें तांकां बरें मागलें. आनी आज परत तीं तेगां आसात, प्रितेश, प्रिया आनी निया. तांकां तेगांयकी बरो मागोवंक तुमच्या सुमेस्ताच्या तर्फेन म्हाका व्हडलो संतोश भोगता. निया एक बारी अपुर्बायेचें नांव. ताचें जनन एप्रिलाच्या डॅश तारखेर जाला. केदाडा 28 जाला. ह्या संदर्भात हांव प्रितेश आनी प्रियाक कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी अभिनंदन पाठयता. प्रितेश आनी प्रियेच्या कुटुंबाची वळख तुमकां येदोळूच विन्सीन करून दिल्या आनी हांवें करून दिचें म्हणना तरी प्रियाची
मम्मा आसा हांगा ना ती दिसना लीना वेगस आनी प्रितेशाची मम्मा आसा आयडा डेसा. सो तुमकां दोगांयकी हांव बरें मागतां आनी तुमकां एक पयली नात जाल्या आयडा वेगसाक 2 नातू प्रत्येक नात जाल्या भोव खुशी तुमकां आनी लीना वेगसाकी एक नातू आसा आनी एक नात जाला तांकांय हांव बरें मागतां. तुमी आमच्या प्रियाक बरें करून पळयलां ताच्या प्रेग्नन्सी वेळार या डिलिव्हरी वेळार तुमकां देवाचे आशिर्वाद तुमचेर मागता. आनी यमसीन सांगले बरी विन्सीन सांगले बरी प्रितेश प्रियासो डाडा हांगासर ना ह्या पाटी पूण ताणें ताची बेसावां आनी आशिर्वादां कंटीन्यू जावन कुवेट जावन ताणें दान दिलें आसता. ताकाय हांवें बरें मागता, ताका हांव बरी भलायकी आनी समाधान आशेता. तशेंच प्रितेशाचो डाडा अलोशियस डेसा तो हांगासर ना, तो सर्गा वयर आसा. कंटीन्यू हांव सर्गार तो ताची बेसावां आमचे सुमेस्तांचेर प्रत्येक जावं नियाचेर तो मागोवन धाडटलो म्हणून आमची आशा आनी ताकाय आमी सस्नाचो विशय मागता. आमचे मदें फादर आसा, फादर अलोशियस मार्टीस ऑलरेडी सॉरी आय एम व्हेरी सॉरी प्रवीण मार्टीस जेप्पो सान अंतोन आश्रयाचो डिरेक्टर जावन आसा. ते आमगे आसात तांणी भुरग्यांक वॉल लावन भुरग्यां खातीर मागलां, कुटुंबा खातीर मागलां, तांकांय हांव बरें मागतां. प्रितेशाचो भाव प्रितम आनी सोनिया ती दोगांय आमचे मदें आसात, सगळ्यांची वळख आसा आनी तांकांय दोगां बाळ चेरके भुरगे आसात आनी तुमकां आज एक नीस मेळटा, तुमकांय कंग्रेच्युलेशन्स. आनी प्रिमाची भयण प्रियाची भयण प्रिमा आनी राजेश आनी तांची भुरगीं हांगा आसात, तुमकांय हांव बरें मागता आनी ती तांची गॉड पेरंट्स जावन आसात. तुमकां इल्ली जबाबदारी आसा निया वयर, तुमकांय कंग्रेच्युलेशन्स आनी शाबासकी. निया म्हणल्या नांवाचे अर्थ कितें? हांवें निया म्हणल्या नांवाचे अर्थ समजोवंक प्रयत्न केले. आतांच्या काळार मस्तू नांवां दितात, अर्थ आमकां समजना, स्पेलिंग आमकां कळना थोडे फावटी. हांव हेडमिस्ट्रेस जावन आसता आनी तशेंच थोडीं नांवां सांगतात, तांचें स्पेलिंग म्हाका हांवें तिसाचें वॉट डू यू स्पेल म्हणून. जशें म्हणटना म्हाका एक टिचर आसली खंय, टिचरान म्हळें खंय वॉट इज युअर नेम अँड फ्रॉम वे डीड यू कम. देखून त्या भुरग्याक म्हळें खंय आय एम राखी अँड आय केम फ्रॉम अरुणाचल प्रदेश म्हणालो खंय. ओके, स्पेल अरुणाचल प्रदेश म्हणा खंय. तेचेर कित्याक अरुणाचल प्रदेश स्पेलिंग येनातलें देखून मॅडम एक्चुली आय एम फ्रॉम गोवा GOE म्हणालो खंय. म्हळ्यार नांवांचें स्पेलिंग येना म्हाका. तशेंच म्हजी एक व्हडली माय आसली, हांव मँगलोर तिका पळोवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार तिणें मागीर आळेन खंय गेला म्हणून म्हणटाली. हांव चिंतली काही ना, आळेन वांटून दवरलां आसता आमी आयल्या म्हणून माशलेची कडयेक. तशें म्हण चिंतून आसतना एकलो चेडको पाश्चार जालो. तो मागीर म्हणलो तूं खंय गेल्लो रे पुथा म्हणलो. त्या जाणा म्हाका कळ्ळें तें आळेन न्हय मासलेचें, बट ताचें नांव एलन म्हणून. तशें प्रनावन्सिएशन कस जाता थोड्यांक आनी नांवाचें स्पेलिंग येना. तें पुरा मोतीन चिंतून आमच्या प्रितेश आनी प्रियान दोगांयनी मेळून बऱ्यांतली बरी हजारो नांवां सोदल्यान पडना. प्रितेशाक विचारल्यार आमकां कळत. हांवें एक 15 नांवां धाडिल्लीं पूण गाळण पिळण पुरा करून तांणी निया म्हणून एक अपुरबायेचें नांव दवरलां. तर आतां निया म्हळ्यार नांवाचें मिनींग कितें? निया म्हळ्यार इंग्लिशांत आमी पर्पस म्हणटा, म्हळ्यार एक उद्देश. आनी एक कितें म्हणटा जाल्यार निया म्हळ्यार लायट म्हळ्यार उजवाड. जेजू तूं म्हणटा आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड. मातेवाच्या अध्याय 4 वाक्य 14 देव सांगता हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. तशें निया जावन आसा एक उजवाड. परत इंग्लिशांत आमी सांगता रेडियन्स ऑर ब्रायटनेस म्हळ्यार परजळीत जावन आसा. सो असो जाल्यार बऱ्यांतले बरें मिनींगफूल नांव आज प्रितेश आनी प्रियान सोदून काडलां.
म्हळ्यार तांचे थंय ते बरे गूण आसात. आतां प्रितेश आनी प्रियाक आमी पळयल्यार तांच्या जिणेंत एक उद्देश आसा, तांचे थंय एक परसड आसा, ती एक लायट जावन आसात. देखून तांचे ते बरे गूण आमच्या बाळाकय आमी खंडीत जावन मुखार पळयतले हांव. आनी प्रितेश आनी प्रिया ह्या संदर्भात हांव तुमकां बरें मागतां, आमच्या बाळाकी बरें मागतां. खंडीत जावन ते मुखार एक वाडोवन येताना ताची आमच्या फ्रेंड्सांक कॉलेज सर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ಪ್ರೀತೇಶಾಚಿ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಆಯ್ಲ ತಂಕಾಯಿ ದೇವ್ ಬರೆ ಕೊರು ಮಂಟ. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಲು ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಸರ್ವರಿಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್. प्रिया सगळ्यांक देव बरें करून म्हणा. हांगासर आजो जाल्यार तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून. थँक्यू वन अँड ऑल. ಓಕೆ ಪ್ರಿಯಾ ಬರೆಂಕನ ಒಲೆಯಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಸಕ್ಕಣಾಗಿ ದೇವ್ ಬರೆ ಕೊರೋ ಮಣ. ಇವತ್ತಿನ ಎಲ್ಲ ವಿಡಿಯೋಸ್ ತೆಗೆದಂಥದ್ದು ನನ್ನ ಕಸಿನ್ ರೆನಿಶಾ ವೇಗಾಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ರೆನಿಶಾ. ಹಾಗೆ ಇವತ್ತಿನ ವಿಡಿಯೋ ನಿಮಗೆ ಇಷ್ಟವಾದಲ್ಲಿ ಲೈಕ್, ಶೇರ್ ಹಾಗೂ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ. ಹಾಗೆ ಬೆಲ್ ಬಟನನ್ನು ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಲು ಮರಿಬೇಡಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ವಾಚಿಂಗ್.